मानता तोशेंस उलोय 23 फेब्रुवारी 2022 बावाटाची पोरगोटनी। हाँ पोरगोट कोरता की हाँ लोका कोयर काडपी, हाँ दुसऱ्याक धीर दिवपाक बरो वेळ पळोवन रावता, तांचे बरे गुण भायर काडपाक आनी तांकां आदार करपाक, तांची सपना फळादीक करपाक। हाँ बावाटाची आनी जैतिवंताची उतरां उलयता, तांकां खरेपण दिवप, तांकां हयकार दिवप। हाँ तांच्या वडपणाच्या बियांक उलो मारता, तांकां आदार करता, वयर सरपाक आनी जावपाक जे भाशेन देवान तांकां केल्यान। हाँ क्रिस्ता उद्देशी आदल्या कोचऱ्याची सुवात बांदपा खातीर तयारेक लागला, कितलेच पिडगेची बुन्याद वयर काडपा खातीर। हाँ लुकसाण जाला तांचे सुदारप करचो आसा, मार्ग सुदारप करपी, जंय सगळी क्रिस्ताची जाणवायेंत रावतात, ही म्हजी परगोटणी। देवीक भलायकेची उच्चारणी। हाँ म्हज्या देवीक जिवितांत क्रिस्ता थावन पावला मारता, हाँ बरे भलायकेची खुशालकाय भोगता, ताकत आनी गोठाय आसा, जशे देवाचे प्रमाणीकपण म्हजे भितरल्यान परजळटा। म्हजे जिविता वयर सगळे म्हजे भितर क्रिस्ताच्या जिविताची खात्री दाखोवन दिता, आमेन। हांव जे उचारता उलयता जेजूच्या नांवान तेच म्हाका फावो जाता। हांव शक्तिवंत आसा, हांव बरे भलायकेन आसा, हांव आशिर्वादान भरला, हांव बलिश्ट आसा, हांव देवाचे कृपेन माकलोलो आसा, म्हाका सुटका फावो जाल्या। हांव देवाचे अपुरबायेचो, देवाचो आनी मनशाचो फावोर म्हजे वयर आसा। जे कितें हांव पळोवंक सोदतां वो म्हाका जाल्ले जाय तेच हांव उलयतां उचारता। हांव एक भोव मोलादीक बी, हांव म्हज्या देवाच्या घरान पिकाळ जमनीर रोयलोलो आसा। हांव काळा काळार उत्तम भरपूर फळ दिता, हांव रोसरोशीत आनी हिरव्या पानांनी भरलोलो आसा। जाणट्या पिरायेर पासून हांव जिवाड आनी तेजवंत आसा, हांव पावून वचना आनी जेजूच्या नांवान जे कितें हांव कोत्ता तें फळादीक जाता। जेजूच्या नांवान सगळेच म्हज्या बऱ्या खातीर घडून येता, सगळे आत्मीक आशिर्वाद जेजूच्या नांवान म्हाका मेळटात। हांव एक आत्मो, म्हज्या आत्म्याक एक मन आसा, म्हजो आत्मो आनी म्हजे मन म्हज्या कुडीन जियेता, म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक हुकूम दिता, म्हजे मन ते हुकूम आयकता मानून घेता आनी म्हज्या कुडीक कितें आनी कशें करचें तें सांगता, आनी म्हजी कूड म्हज्या मनाचें सांगणें पाळटा। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक सांगता, देवाचे अविनाशी जिवीत म्हजे भितर बस्ती करता आनी म्हज्या जिवितान दिसून येता। दर एका म्हज्या कुडीच्या बागाक हांव देवाचें जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मनाक सांगता, जेजूच्या मना सारकें शुद्ध नितळ जा आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चिंतना निटायर घाल। हांव म्हज्या शिरांक आनी नसांक मसलांक देवाची शक्ती आनी गोठाय आसा म्हूण उच्चारता। म्हजें काळीज बरे गोठायेन चलता, म्हजे लंग्स बरे तरेन श्वास घेतात आनी वायू घेतात ते सांबाळटात। म्हजे किडनी लिव्हर आनी पॅनक्रियास सारके चुकय नासतना आपलो वावर कोत्तात। म्हज्या रक्ताच्या दर एका तेंब्यान देवाचें जिवीत आसा। म्हजी हाडां म्हजे सांदे जॉयंट मजबूत आनी तीर गोट आसात। म्हजी बोटां आपलो वावर बेस बरो कोत्तात। म्हज्या दोळ्यांनी म्हाका निवळ स्पश्ट दिश्टी पडटा। म्हज्या कानांनी म्हाका बरें शुद्ध आयकूंक येता। म्हजी कात सुलसुलीत रोसरोशीत ल्हान भुरग्या सारकी आनी देवाच्या सुंदरायेन भरल्या। म्हजे रोलेर खूब केंस आसात आनी हांव म्हज्या केंसांक खुकूम घालतां आपल्या जाग्यार गोट उरूंक आनी ज्या तकलेच्या बागाक कमी केंस आसात थंय हांव जेजूच्या नांवान केंस येवपाक आनी वाडपाक हुकूम घालतां।
म्हजे दांत दांतांची हाडां गम्स घोट आनी निरोगी आसात. रोगताच्यो शिरो आनी रोगत कुडीन बरे तरेन धांवता. रोगतातले सगळे सेल्स आनी हॉर्मोन्स सारक्या प्रमाणान आसात आनी आपले काम सारके करतात. म्हजे जिरवणेचे सांदे जेवण जिरोवपाचे आनी जेवणाची गोठाय कुडीक दिवपाचे काम बेस बरे करतात. तशेंच सगळो पोटांतलो मेळ बरे भाशेन म्हजी कूड दिसा दिसपटी भायर उडयता. भुरग्याक जल्माक हाडपाची इंद्रिया आपलो वावर सारको करतात. भुरगे जल्माक हाडपाचो कुसवो बरे भाशेन भुरग्याक सांबाळटा आनी सुरक्षीतपणान डिलिव्हरी जाता. दर एक म्हजे कुडीचो सांदो बरे तरेन आपलो वावर कोत्ता, जे भाशेन म्हज्या देवान ताका बरो वावर करूंक रोचला. आनी सगळे तरेचे रोग दुयेंस पिडा म्हजे कुडींत हांव जेजूच्या नांवान नाकारता आनी शिरापता. जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेंत म्हजी पुराय शारिरीक रोचना आनी इंद्रिया विज्ञान संपूर्ण आसा. हालेलुया, आमेन. देव बाप म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो. देव पूत जेजू क्रिस्त म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो. देव पवित्रात्मा म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो. शालोम.